आयज हांव फोटवा ह्या पंचायतीन येयल्लो आसा आनी सर बिनविरुद्ध आयज आमची दिव्या दया नायक ही आयज हांगासर बिनविरुद्ध आयज डेप्युटी सरपंच निवडून येयल्ली आसा। खूब बरें दिसता हांगासर सगळे मेंबर्स आयज एकमुठीन एकजुटीन काम करता अशेंच तेंच्यांनी काम करचें। जे पळय आयज हांवें फोटवा हांवें म्हाजी कामां हांगासर बरी कामां चालू आसा आनी कामां चालू आतां पावस जावन हांगासर तुमकां खऱ्यांनी रोडाची गरज आसा ते फास्ट रोडूय जातलो। तशेंच पंचायतीचे फावंडेशन आमी घातलेलें आसा तें काम एज फास्ट तेंय जातलें। अशीं खुबशीं कामां तांकां हांवें केल्लें ज्या टायमार पंचायतीचे हें जाल्लें तेन्ना हांवें तांकां फावंडेशना टायमार तांकां हांवें प्रॉमीस केल्लें की ते सगळ्यांक ते आमच्या भात कापणी हें मिशीन दितलो म्हणून तांकां ऑलरेडी हांवें पावयल्लें आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपले भात कापून घेतलेले आसा। आनी अशीच म्हाजें काम आसता की गांवांनी कोणाक गरज आसा हांगासर पयलीं म्हाजो आदार ताका सदांच आसतलो। अशेंच तुमी सगळ्यांनी एकजुटीन काम करचें आनी आमच्या गांवांनी एक बरें डेव्हलप करपाक सदांच सपोर्ट म्हाजो तुमकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी जुटीन काम करचें इतलें सांगतना म्हाजी तुमकां सपोर्ट